मच्छर इतकी झाल्या की 3 दिसांनी झाले की आम्ही बाहेर बसवंक गावना 10-11 आली का बसपाय ना भुरग्यांक सांगता की किमसा वजन जोर आनी डेंगू अशें कितें तरी तरेतरेचे रोग येयल्ले हांगा आहा आनी हांगासर एक दोग तीग जाण भुरग्यांकूय डेंगू जाल्लो आहा तेन्ना हेल्थान म्हाका मातशें हेचेर लक्ष घालून हो गुवाचो कितें तरी एक हें करचो आनी आमकां बंद करचें आनी आमकां मातशें हेच्या पासून सुकेर पाय रातची 10:30-11 आली की हांगा वासान अशें कितें न्हिदोंक सुद्दां जायना सामकी गुवाची घाण इतकी मारता की भुरगीं सुद्दां हांगासर भिरतान भोंवता लोक आमचे वाटेन भोंवता म्हणून कितें तुमी कशें रावता हांगा काय म्हणून तोंडार हात धरून भोंवता हांगासर नाकाक लेस धरता आनी म्हणटा तुमी हांगा कशें दीस काडटा काय म्हणून आनी हें जो गटार केल्लो तो पावसाचें उदीक वयपा जाता असो गू आनी माती गटार वयपा खातीर करूंक ना हांगा घाण केला सगळी सगळी की आतां पळय तुमी हांगा वास पावता गू पळय हांगा केले जाल्यार व्हाळ व्हांवता हांगासरल्यान व्हाळ पावसाचो व्हाळ पूण आतां सद्या न्हू संडासाचें गुवाचें उदक अक्षरशः गुवाचें उदक उडसून वयल्या मांगरासून धाकट्याचे हितून येता हे गटरें वता आनी आमचे सद्या कितलेच लोक सीक जाल्ले आसा हेज्या खातीर आमकां सारके प्रोब्लम जाता हेजे गुवाचे उदका खातीर खंयचें उदक येता खबर ना वयली बिल्डिंगेचें येता काय खंयचें येता खबर ना हांगा येयलो पूण पयतनाच अशें दिसलें कितें येल्लो येल्लो सारकें सारकें संडासाचें उदीक त्या खातीर आमी चॅकिंगेक येयले तशेंच हांगा आमचो वॉर्ड कावन्सिलर ऑफिसराक तेकाय आपयला तेणें येयलो धांवन धांवन आनी तेका हांगा दाखयलेलें आसा सो तेणें म्हटलें डायरेक्ट कितें तुमी तुमकां कितें आसा तितलें तुमी हें करा उलया सो त्या खातीर उलोवपाक हें बरें दिसना कित्याक पयलीं हें सिवरेज म्हणटा तें हांगा नासलेलें ड्राय हें फक्त पावसाचें उदक येतालें पूण आयज अशें जालां कितें वो आमचो येदो व्हडलो नाला वो आतां करून करून कमी जाला आनी हें सगळें संडासाचें उदीक हांगा सोडटा तें पळोवपाक बरें न्हू भुरगें आमचे त्रासान आसा येता तेका डेंगू आनी कितें जाता मलेरिया त्या खातीर हांव मागतां आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन तशेंच आमचे सरा कडेन गालू सराक ह्या सगळ्या हेंचे कडेन कितें हे ताबडतोब बंद करचें हे आनी असले आमकां नाका धाकट्यान ही घाण